ओके. ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स, वॉकर्स, सिलिंडर्स बरी भेट सगळी की जाय ते आसा दाजीबाब आयज वास्कोचे रेड क्रॉस सोसायटी जायते वर्सां आमी पळयता डिलॅपिडेट आशिल्लें. आज खंय तरी तुमी नवो ब्रांच इनॉग्रेट केल्लो आसा. हाजेर तुमी पयलीं कितें सांगूंक सोदता? आज खूब बरें दिसता की आज रेड क्रॉसाची एक ब्रांच हांगा वास्को ओपन जाता आनी बरें दिसता कित्याक हांवूय एक रेड क्रॉसाचो मेंबर. हांव पयलो रेड क्रॉसाचो मेंबर आशिल्लो आनी रेड क्रॉसाचो मेंबरूच आज इनॉग्रेट जाता. सो एक डबल खुशी म्हाका म्हाज्या हस्ते हें जालें म्हणून. पूण खूब टायम पयलीं पसून हें आशिल्लें आनी खुबशी सेवा ह्या ऑफिसांतल्यान जाताली. आतांय तुमी पळयलें जाल्यार आमचे कडेन व्हीलचेअर आमी दवरल्या, आमी वॉकर्स दवरल्या. वी आर गिवींग फ्री ऑफ कॉस्ट ऑन लोन. म्हणजे कोणाकूय सपोज एक्सिडेंट जालो कितेंय जालो ताका नवे व्हीलचेअर घेवपाची गरज ना. 1 म्हयनो 2 म्हयने तुमकां कितें लागतलें तें आमी हांगच्यान दितले. वॉकर्स दितले. आतां आमी ते भितर किट्स वाडटा. हाजी आमी कोविडाच्या टायमार ऑक्सिजन सिलिंडर सगळ्या कडेन पावयले. खुबशे गोष्टी म्हणजे कोविडाच्या टायमार आमी पुलिसांक नाल्यार फायर ब्रिगेडीक ज्यो गरजू वस्तू आशिल्ल्यो तांचें मनोबल वाडोवपा खातीर आमी तांकां हेल्प केलें आनी ते जे आमच्या खातीर काम करताले तांचें एक रिकॉग्निशन म्हणून आमी केलें. सो सगळ्या अर्थान रेड क्रॉसाची गरज सगळ्या कडेन आसता. आज जगभरान आज रेड क्रॉस मोठी NGO आनी आज ताजी ब्रांच म्हणजे रिओपन जाता. पयलीं आशिल्ली ती रिओपन जाता. त्या खातीर हांव आमच्या चेअरपर्सनाकूय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें आमकां हो जागो आमकां दिलो वीच वॉज ड्यू टू अस आनी ताणें आपलो हातभार लायलो. सो एक बरें वातावरण हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की हाजें बेनिफीट घेवचें. हाचे फुडें आमी दोतोरूय दवरतले, डेंटिस्ट नाल्यार कोणूय तांकां कितें त्रास जाता, एक्सिडेंट जालेले आमचे कडेन आतां फुडें आमी बेड्सूय प्रोवायड करतले. सो एकंदरीत कितेंय NGOची सर्वीस जी आसता, सोशल सर्वीस जी आसता ती आमी ह्या हातूंतसून करतले. ह्या हाजेर म्हाका आमचे चेअरपर्सन फियोला रेगो आनी आमची झोन चेअरपर्सन गौरीश डोण हांचे देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आमकां फूल सपोर्ट हें ओपन करपा खातीर दिलो आनी एक बरें सर्वीस लोकांक दिवपाचो आमचो एक प्रयत्न जो आसतलो ताका हातभार लायलो. आज एक खुशीची गोष्ट आमची एक 7वी ब्रांच इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी गोवाची 7वी ब्रांच मार्मागोवा तालुक्यांत ही वास्को ब्रांच आमची एक ओपन जाता. ही आशिल्ली आमची खूब पयलीं जुनी 10-15 वर्सां जालीं बंद आशिल्ली. आतां हे नवे नेते जे आमचे आसा दाजीबाब आमदार आनी फियोला रेगो आनी ताजे सगळे बरोबर कमिटी मेंबर तांच्यांनी एक फुडाकार घेवन ही सुंदरशी एक वास्तू ही परती तयार केल्ली आसा. आनंदाची गोष्ट म्हणल्यार एक हांगच्यान कार्य चालू जातलें इंडियन रेड क्रॉसांतलें आनी लोकां पर्यंत पावतलें म्हणजे गरीब लोकां पर्यंत पावपाचो हो आमचो एक हेतू आसा. ब्लड डोनेशन ड्रायव्ह म्हण किंवा मेडिकल चॅकअप्स म्हण किंवा आमचे कडेन इक्विपमेंट्स आसा जशे व्हीलचेअर्स आसा कोणाक व्हरचे गरज आसा ताची वापरचेर परते हाडून दिवचे, वॉकर्स आसा, क्लचीस आसा, गरजेक आमचे कडेन ऑक्सिजन सिलिंडर्स आसतले फिल केल्ले. समजा इमर्जन्सी कोणाक लागता खंय शिफ्टिंग करपाक पेशंटाक सिलिंडर लागता जाल्यार ते सिलिंडर आसतले ताजे आमी पयशे घेवचे ना. ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स आसा आमचे कडेन जवळ एका ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटराची किंमत जवळ 85,000 रुपया अशें आमच्या ऑफिसान हांगा दवरिल्लें आसा. पूण हें फक्त कितें गरीब लोकांक कोणाक तांकां शक्य ना भायर विकत घेवपाक किंवा तांचे कडेन मिन्स ना तांच्यांनी हांगा येवचें फियोला बाय नाल्यार दाजीक मेळचेर हांगच्यान तांचो वापर करून घेवचो. समजा हें सगळें बऱ्या भशेन जाल्लें जाल्यार आमी फावलर बॅग्स मागीर दुसरे वॉटर बॅग्स आसता फावलर बॅग्स वेगवेगळ्यो त्यो सुद्दां आमी हांगच्यान दवरूंक शकता. आनी समजा आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी वाडलो जाल्यार आमी तांकां इंडियन रेड क्रॉस तर्फे नॅशनल बोर्डा कडल्यान आमी जशे 2 एम्ब्युलन्सीस ऑलरेडी गोंयांत हाडलेल्यो आसा. प्रत्येक एम्ब्युलन्सीची किंमत जवळ 30 लाखाची. एक आमी आजिलोक दिल्ली आसा, एक मडगांव आमी आतां दिता सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत. तांकां समज गरज पडली जाल्यार आमी हांगाय एक दिवंक शकता नंतर. पण आतांच चालू जाल्लें आसा तांच्यांनी एक्टिविटी करच्यो अशी आमची गळगळीत विनंती आसा. आनी आमकां खात्री आसा की दाजीबाब आसात आमचो आमदार आनी फियोला आनी बाकीची सगळी डायनॅमीक टीम तांच्यांनी मेळून हें काम करतले आनी खरेंच रेड क्रॉसचें नांव वयर काडटले. देव बरें करूं. आयज आमी आमचे इंडियन रेड क्रॉसाचो मडगांव ब्रांच इनॉग्रेट केला आनी जशें सरान सांगलां तशें आमी सगळे लोकांक फ्री सर्वीस दितली.
maybe once a week different types of doctors actually, and maybe आमचो एक physiotherapist, one of our member, she will be here regularly most probably. आमचो एक member असा homeopathic doctor असा, and besides that we will be tying up with the various hospitals in the city. तेंचे कडल्यान आमी as and when required आमी तेंचे कडल्यान help घेवन तेंचे doctors हाडून आमी हांगा हे करता. Then there will be like dental camp, then eye checkup and various blood donation. So we have decided that every 3 months we are going to have blood donation camp here. And besides that, जसे सरान सांगला आमच्याकडे orthopedic bank आमी small mini bank start केला. आणि स्टार्ट करून ऑलरेडी पीपल हॅज ऑलरेडी ऑफर्ड टू गिव अस मोर इक्विपमेंट्स. आता सरान फावलो बॅटाचो ऑलरेडी somebody has promised us that he is going to donate. Somebody is already donating us more concentrator. So this way people also has already started having faith in us and our branch, this particular society, people has already started having faith. There are people already coming forward. Kide jay jale maka sang. This is very, very positive. On a very positive note we are starting, and we thank all those people who are willing to help others going out of the way. जशें आमकां सरान सांगला तशें वास्कोनूय आमकां खूब जण लोक आसा हेल्प करपाचे, बट आमचो मेन पिलर म्हणटा तो दाजी बाब एंड आमचो नाना बाब, दे आर एवर रेडी टू हेल्प अस. एंड आमकां हेड ऑफिसान तर आमकां ऑलवेज कितेंच हेल्प जाय तो हेल्प मेवतात. So I thank all my members of this society, Indian Red Cross Society, and I hope the way we are stuck together to bring this up, to make this shine, we will. I'm very sure that all these members will stand together to take it forward.